ज्या बस स्टँडाचो आदर्श आख्ख्या गोंयभर आशिल्लो तो सध्या खतरे में है अशें म्हणल्यार जाता। बस स्टँडाच्या भायर गटार बांदिल्ले आनी हे गटार बस स्टँडाच्या भायर आसा आनी हायवेक तेकून आसा, ओल्ड हायवेक। चावडी काणकोण गोवा हो कदंबा बस स्टँड, तो कदंबा बस स्टँड केन्नाचे आमदार श्री विजय पै खोत हाणें बरो पावरफूल बस स्टँड बांदिल्लो आनी हो बस स्टँड पळोवन गोंयान खुबशे कडेन बस स्टँड जाले, कारण हाजो आदर्श सगळ्याक पावलो। पूण ज्या बस स्टँडाचो आदर्श आख्ख्या गोंयभर आशिल्लो तो सध्या खतरे में है अशें म्हणल्यार जाता। बस स्टँडाच्या भायर गटार बांदिल्ले आनी हे गटार बस स्टँडाच्या भायर आसा आनी हायवेक तेकून आसा, ओल्ड हायवेक। आमी हाजे पयलीं इन गोवाचेर हो न्यूज हायलायट करून दाखयलो, पूण न्यूज हायलायट करून दाखयलो पूण कोणाक फरक पडले ना। तर हाजें जालें कारण अशें की हांगा गटारांत बियराच्यो बाटल्यो, सोऱ्याच्यो बाटल्यो, फातर, एडवर्टायजमेंट बोर्ड आनी खुबश्यो बाटल्यो प्लास्टीक पडिल्ल्या कारणान हे गटार पुरवालां आनी दुश्काळांत 13वा म्हयना म्हूण हातून भितर भरपूर झाडां किल्लल्यात आनी ही झाडां किल्लल्यान आतां उदक सुरक्षीत वचना। आतां हातून फाल्यां मुखार मोटरसायकल पार्क करपाचे जागे, गाडी पार्क करपाचे जागे आनी हातून येवन जर जिवाणी लावली आनी जर कोणाकूच चाबली जाल्यार आमकां काणकोणाक एक बरें हॉस्पिटल ना। तर कित्याक ना, तर बरें हॉस्पिटल तेन्नाचे आमदार श्री विजय पै खोतान हांणीच बांदिल्लें, पूण पै खोतान भरपूर प्रोग्रेस केला म्हूण कोणाच्या तरी दोळ्यान घुसपलां आनी ताका लागून बस स्टँड आनीक हॉस्पिटल ही दोनी तांणी बांदिल्ल्या कारणान हांगा दुर्लक्ष जाता काय कितें म्हूण लोक उलयतात आनी ताका लागून हॉस्पिटलानूय दुर्लक्ष जालां आनी हांगाय दुर्लक्ष जालां। आतां ह्या गटारा बद्दल उलयतलो जाल्यार गटार बरें आसा, पूण हातून झाडां किल्लल्यात, सोऱ्याच्यो बाटल्यो, प्लास्टीक पडिल्ल्यान हें उदक सुरक्षीत वचना। हें जर निवळ केल्लें जाल्यार हें बरें जावपाचें, पूण भितरल्यान अशी म्हायती मेळटा की ते खंय निवळ करूं आयिल्ले पूण भितर खंय खोरें वचना आनी खोरें वचनाशिल्ल्यान ते खंय निवळ करपाक जायना। पूण आमी अशें पळयल्ले कडेन आमकां दिसता की खोऱ्याच्या सायजीच्यान तें व्हडलें आसा, पूण काही लोकांच्या मनान खंय तें निवळ करपाचें ना। आतां हे काणकोण बुरशी दवरपाचें कारण कितें म्हणून बी कळना, कारण काणकोण हे सुरक्षीत आनी निवळ उरचें अशें सगळे लोक सांगताले। मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सुद्दां एक फावटी मिटिंगेक सांगिल्लें की गोंय पेडणेच्यान सुरवात म्हूण, पूण आपूण काणकोणच्यान सुरू करता गोंय आनी काणकोणच्यान उदरगत जातली म्हूण। पूण काणकोणाक आयज म्हळ्यार उदरगत जायना। काही पॉलिटिशियन आहात ते काणकोणाक लक्ष करनात, तांचें लक्ष पणजी आनी दिल्ली आशिल्ल्या कारणान आयज काणकोणकारांक भरपूर त्रास जावंक लागल्यात। तेन्ना काणकोणकार डिमांड करतात कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन जाता तितली बेगीन ही गटार आसा ती निवळ करात आनी तुमकां जर शक्य ना जाल्यार काणकोणचे कावन्सिलर शुभम कोमरपंत हांणी आतांच आमकां फोन करून सांगलां जर तांकां शक्य जर जायना जाल्यार आपूण आपल्या पयशांनी हें सगळें निवळ करून दिता म्हूण। इन गोवा खातीर दिशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।